जालें आमचें पार्किंगे बद्दल डिस्कशन जालें, प्लस आमकां सायबान फॉर्म एक दिला की ते आमी अंडरटेकिंग फॉर्म दिला ते आमी 2 व्हिलर किंवा 4 व्हिलर जेका दितात तेंचे कडल्यान ते सगळे तांकां रुल्स एंड रेग्युलेशन सांगून ते तेंची सायन घेवपाची. सो ड्रिंक एंड ड्रायव्हिंग तेजे ऑफेन्स खूब आहा, तेंची सायन घेवपाची म्हणून सांगलें. ते मेंटेन आमी करपा जाय, रजिस्टर मेंटेन करपाचें म्हणून सांगलां. तशेंच आमचे डिस्कशन आमचे पॉयंट्स कितें आसले तेय आमी सायबाक सांगले. जशें की आतां चडशे कोण प्रायवेट गाडये दितात, पलटी गाडये दितात, नंबर प्लेट मारून पलटी करतात आनी दितात, तेय आमी सायबाक सांगले. पलटी म्हटलें कितें तें? पलटी म्हणल्यार टॅक्सी गाडी रजिस्टर करतात, तेजो मिटर स्वता काडटात ते आनी ती नंबर प्लेट पलटी करतात. येल्लो ब्लॅक आसता ते ब्लॅक येल्लो करतात आनी ती रेंट अ कार करून म्हणून दितात. ते एक्चुअली ते ऑफेन्स 420 ऑफेन्सान येता ते. हेंय चल्लां वास्को, तेंय आमी सायबाक सांगलें. तेजे बद्दल आमकां सायबान सांगलां हेल्प करता, पूण आपूण पळयता म्हणून सांगलां. तुमी पणजे कंप्लेंट केलेली? पणजे सुद्दां कंप्लेंट केल्या आमी, जुनता हावजान सुद्दां कंप्लेंट केल्ली हेज्या पयलीं, ताका फायनय पडलेल्यो. Sure, as you know that accidents are increasing in Goa, and खुबश्यो आमच्यो रेंट अ कार, रेंट अ बायक are involved in this accident. आनी अनफॉर्च्युनेटली खुबशे डेथ्स जाल्ले आसा, थोडे इंजर्ड जाल्ले आसा. सो हाजेर खंय तरी कंट्रोल उरपाक जाय. सो हो कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून आमी एक फॉर्म्स हें केल्ले आसा. रेंट अ बायकाक एक सेपरेट फॉर्म वेर देर आर अराउंड 10 पॉयंट्स. रेंट अ कार ओनर जो आसा, when he is giving to his guest, जो पॅसेंजर येतलो गेस्ट घेवपाक गाडी, ती गाडी दिता आसतना हें फॉर्म जें आसा हें फॉर्म तांकां वाचून दाखोवपाचें आनी लास्टाक तांची सायन घेवप. आनी हें एक फॉर्म ताजे कडेन उरतलें त्या गेस्टा कडेन इन द कार ऑर इन द बायक, आनी दुसरें फॉर्म उरतलें ते ओनरा कडेन, द रेंट अ कार ऑर रेंट अ बायक ओनरा कडेन. सो जेन्ना आमी रँडमली चॅक करतले तेन्ना हें फॉर्म तांचे कडेन आसपाक जाय, सो दॅट the guest, the tourist who is hiring that bike or car, rent a car, is aware कि कितें ताणें हांगा फॉलो करपाक. लायक फर्स्ट ट्रॅफिक रुल्स एंड रेग्युलेशन्स, रायड ऑर ड्रायव विदाउट ड्रिंकींग अल्कोहॉल, फॉलो ट्रॅफिक रुल्स, नो ट्रिपल सीट रायडींग, ऑन बायकाचेर दोगांयनी हेल्मेट घालपाचें, रायडर एज वेल एज पिलियन रायडर, अशे सगळे 10 पॉयंट्स दिल्ले आसा. आनी ते तांच्यांनी फॉलो करत जाल्यार खंय तरी हे एक्सिडेंटाचो कंट्रोल उरतलो आनी Goan roads will be very safe for us and also for the tourists who are coming to enjoy in Goa. सर केन्नाच्यान हे रूल इम्प्लिमेंट जातले? रूल म्हटल्यार आयच्यानूच स्टार्ट हें फॉर्मां दिला तांकां. आज तर कोणाक ते बायक कार दिता जाल्यार हें फॉर्म भरून तांच्यांनी हें करपाचें. कितें एक्शन घेतलें तुमी? पळय जी आज ही मिटींग आमी घेतल्या तातूंत ही फॉर्म्स तांकां दिलाच हें करपाक, प्लस तांचे ग्रिवियन्सीस जाल्यार प्लस तांकां आमी हेंय सांगलां. इफ एनी पर्सन इज फावंड गिविंग their private vehicles on rent or hire, action will be initiated against the owner of that vehicle. आनी आमी हाज्या पयलीं एक्शन घेतिल्लें आसा, आतां घेता आनी हाज्याय फुडें घेतलें. सो हें तांकां सगळें आज मिटिंगेन तांकां एक्सप्लेन केल्लें आसा, सो दॅट दे कॅन फॉलो द ट्रॅफिक रुल्स एंड रेग्युलेशन्स.